सगळ्याक पावता तूं बोवडतो तूं पद बेदार तुजी मोहिमा सगळ्याक पावता सर्वेस्परा एकल्यास देवा सासना नोमान तुका सर्वेस्परा एकल्यास देवा सासना नोमान तुका बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नावी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापा समोर आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मोगाच्या बाबडीनो साद्या काळाच्या 17व्या आयतारा आमी पावल्या आनी कितें भाशेन आयची वाचपां आमकां देवाच्या राजा विशीं आमकां शिकवण दिता कितें भाशेन देवाचें राज ताचें मोल आमच्यान संवसारी वस्तूंनी किरेस्कायेन दुडवारी आमच्यान करूंक जायना हेंच मोल जेजू आयज आमकां शिकयता तर आमच्या जिवितांत सदांच देवाचें राज आमी सोदूंक देवाच्या राजाक आमच्या जिवितांत आमी पयलो जागो दिवंक आनी हेर सगळे हेर वस्तू ज्यो आमकां दितलो असल्याच खात्रेन आमी देवाचें राज सोदूंक आनी देवाच्या राजा खातीर आमी वावरूंक आमकां देवाची कृपा ह्या मिसांत मागून घेवया एकेकिरीत भाशेन आयज जुलायाचे 26 आमी बागेन जोखीम आनी आना जिजूच्या शापाय शामायेचो आमी उगडास करता तेन्ना सगळे आमच्या शापाय शामायक एके भाशेन आमी देवाच्या हातान घालुया तांचे देणे खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया तांची जाणवायेची बोध आमच्या जिवितान आमी घेवन आमचे जिवीत हेच जाणवायेन आमी सदांच चलोवंक आमकां बागेन जोखीम आनी आनंद फुडें घालून देवाची कृपा देवाची जाणवाय ह्या मिसांत मागून घेवया आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावं पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर्पविदार देवाक आनी तुमकां बाबा बडिनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो प्रात हो म्हजो बोवड प्रात ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोक्तांक आनी तुमकां बाबा बडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पुरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्पपिता देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक सुमया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सुमया काकलूत कोर मोहिमा देवा पूण स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्पविदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सुमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सुमया देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थया देवा तुजेर पातये तोल्यांक तूं सांबाळटाय तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय कित्याकूच मोल ना ओदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतांच जावन आमचें काळीज सदांकाल तोखतल्या देण्याचे दवरच्याक सरतले वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी गिबियोन दोंगरार सर्वेस्पर सालोमोनाक रातचो स्वप्नांत दिश्टी पडलो आनी देवान म्हळें, म्हजे कडचे तुका कितें जाय तें माग. आनी सालोमोनान म्हळें, सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, दावीद म्हज्या बापायचे सुवातेर तुज्या सेवकाक तुवें राजा केलाय. पूण हांव आजून एक भुरगो आनी म्हजेंच जिवीत कशें चलोवचें तेंच हांव नकळो. तुवें वेचून काडलेले परचे मदीं तुजो सेवक जियेता. मेजूंक लेखूंक तेंच हांव नकळो. मेजूंक लेखूंक जायना तितली व्हड ही पोरसां. वायट बरें ते विवेकान ओळखून पोरचेची नीत करूंक तुज्या सेवकाक जागृत ज्ञानाचो कोर. नाजाल्यार येदे व्हडले तुजे पोरचेक कोण चलयतलो. सालोमोनान असलें मागणें केलें म्हूण सर्वेस्पराक चड मानलें आनी देखूनच सर्वेस्परान म्हळें, तुवें इतलेंच मागलें आनी न्हय तुका लांब आव. ना म्हूण गिरेस्तकाय, ना म्हूण तुज्या दुस्मानाचो प्राण, पूण तुका एक जागृत गिन्यान मागलें देखून तुवें मागलें तितलें हांव तुका दितां. आजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना. तसलें जागृत आनी हुशार मोल हांव तुका दितां. त्या भायर तुवें मागूंक नाय तेंय बी दितलो. म्हणजे खंयच्याच राजाक ह्या आदी मेळूंक ना तितली गिरेस्तकाय आनी मोहिमा हांव तुका दितलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सांवदी तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. म्हणुया, तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. तुजें उतर पाळचें म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो. अशावें म्हळें सर्वेस्परा, संवसारांतल्या रुपया भांगरा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयली समूड. जबाब, तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. पूण तुज्या चाकराक भासायलाय त्या प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजय आनीक धीर दी. हणवाळायेन म्हाका वागय आनी म्हजो जीव वाचतलो. कित्याक तुजे समृद्धीचेर आसा म्हजो संतोश. जबाब, तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. कित्याक अपूट निर्बेल भांगरा परस तुज्या आज्ञाचो हांव चड मोग करतां. होय, तुज्या कायद्या प्रमाणे हांव चलतां. सगळे तरेचे फटकिरे चालीचो म्हाका कांठाळो येता. जबाब, तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. खरेंच विचित्र तुवें घाल्ले कायदे देखून हांव ते मानून घेतां. उगडापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशांक समजणी मेळटा. जबाब, तुजे समृद्धीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करतां. भगवंत पावलून रोमकारान बरयले चिटी वेले वाचप. जी कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले उसणे प्रमाणे आपयल्यांत तांच्या बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरतात. हें आमी जाणव.
कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून घेतल्यान ओळखून काडल्यान ताणें आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आनी वसोत तो सबाक भावां भयणी मदलो मालगोडो जावन तांकां ताणें आदींच वेंचल्यात. ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें वेंचल्यात तांकां ताणें आपणें केला. आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशींच महिमवंत केल्या. देवाचें उतर हें. बिरवत सरस्पराक जय जय बापा सरकार पृथ्वीच्या दुनिया हांव तुका दिन वाचता कित्याक सगळ्यांच्या राज्याचे गुट तुवें रानांत उक्ते केले. सरस्पराक जय. सर्विस्पो तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, सर्गीचे राज शेतांत लिपयलोल्या एका थेव्या परी. कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा. तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं कुशाल जावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें शेत आपूण विकतें घेता. तेच भाशेन सर्गीचे राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. एक ऊंच मोलाचें मोती ताका मेळटोच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. मोगाच्या भावा-भयणीनो, समजुया देवान आमकां एक वन टायम ऑपॉर्च्युनिटी आमकां दिली. देव आमचे सोरी येता आनी आमकां एक एकल्याक तोशें म्हणटा, तुका जाय तें म्हजे लागीं माग आनी हांव तें तुका दितलो. अशें समजुया देवान आमकां एक एकल्याक ताणें म्हणलें. जाल्यार आमी देवा लागीं ते वेळार कितें मागतले? हांव आमकां जण एकल्याक विचार करची गरज. गुडेक आमी म्हणटले हांव देवाका लागीं आमी मागतले आमकां लांब आवक, लाँग लायफ. वो आमी देवा लागीं मागतले आमकां बरी भलायकी, वो आमकां सक्सेस, आमकां बरी सर्वीस, हॅपिनस, शांती. असल्यो वस्तू घोडेक आमी देवा लागीं मागतले हांव. आनी खरें म्हणल्यार जे वस्तूंक आमी अदीक मोल दिता त्यो वस्तू आमी सोदता. ते वस्तू खातीर आमचो वेळ, आमचो दुडू आमी खर्चिता. ते वस्तू पासत आमी जायते हारपीत जाता. कित्याक त्या वस्तूक आमी मोल दिता ते प्रमाणे ते वस्तू फाटल्यान आमचो वेळ, आमचो दुडू, आमची एनर्जीज, आमची शक्ती आमी वापरता. बाबडीनो, आयच्या पयल्या वाचपान, राजांच्या पयल्या पुस्तकांतल्या वाचपान आमी सालोमाव राजाची खबर आमी आयकल्या. सालोमाव राजा निकतोच दावीद ताच्या बापाय फाटल्यान राजा जाल्लो आनी गिदियोन दोंगरार तो सुरेस्पराक योद भेटूंक गेल्लो कडेन रातच्या दर्शनान देव ताका सपनान ताका मेळून देव हेंच ताका विचारता, तुका जाय म्हजे कडचें, तुका जाय तें तूं माग. खरें म्हणल्यार सालोमावान असोय घेवन देवा लागीं जायत्यो संवसारी वस्तू मागूं येताल्यो.
तशें दान दौलत गिरेस्तकाय मागूं येताली, लांब आवक मागूं येतालो, वो दुस्मानाचो प्राण तशें मागूं येतालो, पूण ना. सलोमो आपणाक कितें गरजेचें म्हत्वाचें तेंच तें देवा लागीं मागता. तो म्हणटा म्हाका बरें आनी वायट जाणा जावं, विवेक करूंक, टू डिसर्न बिटवीन रायट एंड रॉंग, म्हजे पोरजेची नीत करूंक, टू गवर्न माय पीपल. म्हाका जागृत गिन्यानाचो कर, म्हाका जाणवाय दी बरें आनी वायट जाणा जावं, आनी म्हजे पोरजेची सेवा करूंक म्हाका जागृत गिन्यानाचो कर, अशें तो म्हणटा. अशें तो देवा लागीं मागता. आनी खरेंच देव ह्या ताच्या मागणे विशीं खुशाल जाता. आनी देव ताका म्हणटा तुवें संवसारीक गिरेस्तकाय मागूंक नाय, तुवें तुका लांब आवक मागूंक नाय, तुवें तुज्या दुस्मानाचो प्राण मागूंक नाय, पूण फकत तुवें जाणवाय मागली, जागृत गिन्यान तुवें मागलें देखून खंयच्याच त्रासाक हांवें दिवंक ना तसली जाणवाय हांव तुका दितलो. आनी त्याच बरोबर हेरूय दुसऱ्यो आशिर्वाद तुका फावो करतलो. खरेंच भगवंत, खरेंच सलोमो आपल्या जिवितांत ताणें कितें म्हत्वाचें तेंच ताणें विचून काडलें. जाणवायक ताणें अदीक मोल दिलें, संवसारी वस्तूंक ताणें दिवंक ना. आनी देवान ताका ही जाणवाय फावो केली. बाबडीनो आमकां जण एकल्याक देवान तर तोच विचार केल्लो, तुका जाय तें म्हजे लागीं माग, जाल्यार आमी कितें मागतलें आसलें हांव. आमकां जण एकल्याक विचार करुया. आयच्या शिवर्तमानांत जेजू आमकां ह्यो वपारी सांगता. फाटले 2 आयतार जाले आमी जेजूच्यो वपारी आमी आयकल्यात. 2 आयतार फाटीं आमी वंप्याची वपार आमी आयकल्यात. फाटल्या आयतारा दीस आमी बोऱ्या बी आनी नेराची वपार आमी आयकल्या. आयज जेजू आमकां आनीक वपारी सांगता. देवाचें राज, सुर्गीचें राज तो सोर कोत्ता. पयलीं सुवातेर शेतान लिपयलोल्या एका थेब्याक सुर्गीचें राज तो सोर कोत्ता. जेन्ना ह्या शेतकामत्याक त्या शेतांत हो थेबो मेळटा, तो घरा येता, आपल्या लागीं आसलें तितलेंय तो विकता आनी तें शेत तो विकतें घेता. ह्या शेतकामत्याक त्या शेतांत लिपयलोल्या थेब्याचें मोल तो ओळखून घेता. ताजे लागीं घडीक आनीक दुसरी गिरेस्तकाय आसली जायत, पूण ह्या थेब्या मुखार ती गिरेस्तकाय ताका कांयच न्हय अशें ताका दिसता. आनी तो थेबो घेवंक तयार जाता, आपल्या लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकता आनी तें शेत आपणें कोत्ता. कित्याक ह्या शेतांत चड मोलाची गिरेस्तकाय आसा. तेच भाशेन जेजू आनीक एक वपार सांगता त्या वेपाऱ्याची, जो नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतलो वेपारी. ताका एक उंच मोलाचें मोती मेळ्ळ्या उपरांत तो कितें कोत्ता, आपल्या लागीं आसलें नासलें तितलेंय तो विकता आनी तें मोती तो घेता. कित्याक ह्या मोतयाचो वालोर तो जाणा. हेच भाशेन बाबडीनो जेजू आमकां सुर्गीच्या राजाचें मोल आनी म्हत्व आमकां शिकयता. सुर्गीचें राज खंयचेच वस्तूक आमच्यान सर करूंक जायना. जेजू एके सुवातेर आमकां म्हणटा, देवाचें राज सुदाक आनी हेर सगलें देव तुमकां दितलो. तर आमच्या जिवितांत बाबडीनो आमी देवाच्या राजाक पयलो जागो दिवंक जाय. देवाचें राज म्हणल्यार दुसरी गोश्ट न्हय, पूण जेजू तोच आसा देवाचें राज. ताकाच आमी पयलो जागो आमच्या जिवितांत दिवची गरज. तोच आसा आमकां चड मोलाचें भांडार, तो चड मोलाचो थेबो, चड मोलाचें मोती. ताका आमच्यान खंयचेच वस्तूक ह्या संवसारांत सर करूंक जायना. आनी हेच कितें भाग्यून पावलो आपल्या जिवितांत ओळखून घेता. तो म्हणटा म्हाका जेजू आनी ताची ओळख मेळ्ळ्यार पुरो, हेर सगलें हांव नुकसाण म्हूण धरता, हेर सगलें हांव चिकोल वो शेण म्हणटा. कित्याक भाग्यून पावलो जेजूचें मोल तो ओळखूंक पावलो. जेजू ताच्या जिवितांतलो व्हडांतलो व्हडलो थेवो जालो, व्हडांतली व्हडली गिरेस्तकाय जाली, देखून हेर सगलें सोडूंक तो तयार जालो. बाबडीनो आमच्या जिवितांत आमचें काळीज मोन वस्तूंचेर, संवसारी वस्तूंचेर आसा जाल्यार आमी विचार करची गरज. खंयच्या वस्तूक आमी अदीक मोल दिता तें आमी सोदची गरज.
आनी तें सोडून दिवन आमी खरें मोल आमकां दिता तें देवाचें राज आमच्या जिवितांत सोदूंक आमी वावुरची गरज. तर बाबडीनो आयच्या दिसा तेच भाशेन आमी हें देवाचें राज आमच्या जिविताचो मुख्य हावेस आमी करुया. देवाचें राज आमच्या जिवितान आमी सोदुया आनी हेच देवाचें राज ह्या संवसारान आमी तें आमच्या जिवितान आपणावन एक दीस तेंच सर्गेचें राज जे जेजून आमकां जोडून दवरलेलें आसा तातूंत भितर सरूंक आमी पुर्ती जावया. जशी परी सालोमाव राजान आपल्या जिवितान जाणवाय सोदली तेच भाशेन आमच्या जिवितान आमी जाणवाय सोदुया. आमच्या जिवितान देवा लागीं आमकां जाणवायचो आत्मो मागुया. हो जाणवायचो आत्मो आमच्या जिवितान आमकां बरें वायट जाणा जावंक आमकां तो विवेक दिता, आमकां डिसर्नमेंट करूंक आदार दिता आनी आमच्या जिवितान बरें तें वेंचून काडूंक आमच्या जिवितान जाणवायेची वाट आमी दाखोवंक तोच देवाचो आत्मो आमकां जाणवाय दिता ती आमी सोदुया. आयज जेन्ना आमी जोखीम आनी आना हे भाग्यवंत जेजूच्या शापाय शामायेचो आमी उगडास कोत्ता. आमच्या सगल्या शापाय शामाय खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया. खरें म्हणल्यार आमची शापाय शामाय जावन आसात आमकां जाणवायेच्यो जोरी. दे आर फूल ऑफ एक्सपिरियन्स एंड विजडम. ती आमच्या जिवितान आमी सोदुया. तांकां आमी खरो मान दिवया. तांचे जाणवायेचे बुदीक आमी मान दिवया. जी आमची शापाय शामाय मरून गेल्यान तांकां देवान सुर्गेचें राज फावो करूंक मागुया. जी आमची शापाय शामाय ह्या संवसारान आमच्या सांगाता आसात तांकां बरी भलायकी मागुया आनी तांकां खरो आमी मान दिवन तांची बरी बुदीक आमी मान दिवन तांचे जाणवाय प्रमाणे आमी आमच्या जिवितान चलोवंक आमकां शिकोय आनी आदार दी म्हूण जेजू लागीं ह्या मिसान कृपा आनी बळ मागून घेवया. सगळीं आतां उबी रावया आनी भरपूर आमच्या पवाडताची उत्सानी करुया. सतमंत देवाक सर्पविदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी सांबाळलो आंखवार मारीत थावन जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें खोस सुचले ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सर्पविदारा देवा बापाच्या उसव्याक बसला. थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाच्या बाबा भयणीनो, सालोमाव राजान देवा लागीं जाणवाय मागली आनी देवान ताका ती दिली. आमकां कितें गरज तें मागुया आनी सर्गीचो थेवो आमकां जोडून घेवया. आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबांनी आनी पाद्रींनी आपल्या शिड्यांच्या काळजान सर्गींच्या वस्तूंचो मोग घालूंक आनी आपल्या वावरांतल्यान सर्गींची गिरेस्तकाय आपले पोरशेक वांटूंक तांकां देवा लागीं कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कोरोना व्हायरस ह्या नव्या रोगाक लागून जायतीं भावां भयणां कोश्टांत त्रासान आसात तांची काळजी घेवंक आनी आपल्या हाताक काल आसलेले पोरजेचो बरे भाशेन सांबाळ करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमच्या कुटुंबांनी सर्गींच्या वस्तूंचो अदीक मोग करूंक आनी संवसारी वस्तूंक फावो तो मान दिवन खरी गिरेस्तकाय देवाचें राज म्हूण ओळखून तें एक दीस आमकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमची शपाय शमाय आमकां देवाच्या मोगाची देणी म्हूण ओळखून तांकां आमी खरो मान दिवंक आनी तांचे जाणवायेची बूद घेवन चलूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. ह्या म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उत्सांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी लाखांनी लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय
निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कोश्टवतल्यांक बेगीन पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख पावो जाल्यार प्रमूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. सुर्गीचे बापा, जेजूच्या नांवान मागलोलें तूं आमकां दितलोय म्हूण आमी बाबाळतान तुजे लागीं मागलां. आमची मागणी दोयेन आयकून घे बापा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पुरा स्थितीचेर उसणारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. तरी तुमी दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. सर्वेस्पुरा सृश्टीचेर वचणारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. मोशा बाबा ब्रिनो हे आमचें बलिदान सर्पविदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका भोगता. ती तूं दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पो तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पुराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पुरा पवित्र बापा, सर्पविदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारयेतावन जोल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मोन्नांतली आमकां सोडयली आनी मोन्नांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावंती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोंसून वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. देसपुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babartaso good porgotuya, Jesu melo, Jesu jibon sala, Jesu noviane tolo. Bapa Jesuच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सिवतले आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळ्या भक्तां बरोबर सध्या सुद्दां आमकां वांटोवदी ताचे सांगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर तुजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Teu Jesus vorbi, Teu Jesus sangata, Teu Jesus dai, पवित्रात्म्याच्या कोणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. देवाचें राज एका थेव्यापुरी देवाचें राज एका मोतीपुरी तशें मोल आमी ओळखूंक आनी हेच राज आमच्या जिवितान सदां काल आमी सोदूंक जेजून शिकयलेल्या मागणेंतल्यान बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची बातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरवेसपुरा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्या आमी बोरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोलशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक सुमयाची शांती सदां काल तुमची सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रोगत आमी सेवक घेता ती आमचेर सुटी आनी खास तडीन आसा पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो जेजू आमचो सर्वंडार बापान आमकां फावो केल्लो व्हडांतलो व्हडलो थेवो इस्ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सुमया ते म्हजे भितर येवन जें म्हाका फावना पूण जे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. सर्गीचे बापा तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मोन्नाच्या उगडासाक उतरां व्हडट्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळ्ळो अशें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बसुया. सुमनाची कार्यावळ
मेलोल्यांक मिसां येसुमना देपुरी सोमारा दीस सिस्टर लेतिसिया मेरी एपॉस्टॉलिक कामल उदय पयल्या वर्साची मीस बुधवारा दीस जुबिटो मोंतेरो पोर्चुये म्हयन्याचे मीस बेरेस्तारा दीस आल्बर्ट रोसारियो सल्दाना कोटारबाट म्हयन्याचे मीस कोरोना व्हायरस पिडेक लागून संवसारभर लोक उथीर आनी भिरांकूळ काळांत उची येतात असले वेळार विस्वासान आनी मोयपासान आमी सायबीन मायची विनवणी मागता हे मनान धरून आमच्या पाप साहेबान तेरसाच्या मागण्यान सायबिणीचे लादायनींत 3 इन्वोकेशन्स जोडल्यांत काकलुतीचे माये पोरवाशाचे माये आनी पोरदेशांच्या समाधानात ही तिनूय मागणी पवित्र सभेची माये देव कृपेची माये आनी पातक्याच्या आसऱ्या हांचे फाटल्यान घालची म्हूण सुचयलां आयज जुलयाचे 26 सांज जोकीम आनी आना जेजूच्या शापाय शामायेचो आमी उगडास करता ह्या निमित्तान आमच्या रोगताच्या शापाय शामायेचो दीस मनयता आमचे फिरगोजेन आसलेल्या सगळ्या शापाय शामायक आमी पोरबी दिवन तांकां बरी भलायकी आनी देवाची उपट बेसांवां मागता तुमकां सगल्यांक म्हज्या याज्ञीक बाबांच्या नांवान सूख शांतीचो आनी बरे भलायकेचो आयतार आनी सातळो हांव दिता आनी मागता उबी रावया सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं सर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा